रामनाथ वो संघेवासियांचं ग्रामदेव आणि या ग्रामदेवाचं आज 12वा वर्धापन दिन असा त्यांना भव्याचे लोक हांगा जमलेले असतात. हे काम केलं पवित्र स्थळ आणि त्या जागृत देवस्थान आणि या जागृत देवस्थानाच्या ह्या जाग्यात कितल्योश्यो मूर्ती आमगेल्यो उत्पन्न झाल्यो जावं जांबळेश्वर गणपती पायदेव राम सीता अशी जायतीच्यो मूर्ती हांगा उत्पन्न जाल्यो. 12 वर्सां पयलीं आमगेलें टॅम्पलाचें कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आनी ज्यो मुर्ती आमगेल्यो ओल्ड आशिल्ल्यो सगळ्यो आमी पणजे आमगेले आर्कुली जी आसात तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन परत एकदां सांगता हें पवित्र स्थळ आनी हें पवित्र स्थळांक जें कितें आपल्या मागणी आसा जें कितें आसा तें हांगा सगळें सक्सेसफूल जाता तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागतां फाल्यां आमगेली रामनम आसतली रामनमीक सगळ्यांनी येवचें अशें म्हणून हांव सगळ्यांक इनवायट करतां. थँक्यू. आज आमच्या देवाचो वर्धापन दीस आशिल्लो सकाळचो देवाक अभिषेक झालो महानिवेद्य झालो तसंच फाल्यांचो दुसरो दीस रामनमीचो दीस देवाचो जल्माचो दीस रामाचो तर आमी ह्या रामनमीच्या उत्सव निमतान आमी हांगा देवाक सकाळ फुड्यां अभिषेक जातलो आरती जातल्यो त्या नंतर सांजेच्या 3 वरांचेर सत्यनारायण महापूजा जातली तशेंच खास भुरग्यां खातीर आमी चित्रकला स्पर्धांक दवरलेली आसा पयली ते पांचवी आनी 6वी ते 10वी अशे 2 गट आसतले इनामां कॅश प्रायज तशी ट्रॉफी आसतल्यो तशेंच सांजेच्या 10 वरांचेर देवाची फुलांची पावणी जातली आनी सारक्या 10:30 वरांचेर रामनाथ उत्सव मंडळ यांच्या तर्फे 2 अंकी कोंकणी नाटक जातले नाटक एका नाटकाचे तर सगळ्या लागीं मागता की सगळ्यांनी येवन उपस्थित रावन या नाटकाचो आस्वाद घेवचो तसंच परत एकदा सगळ्या भाविकांक रामनमीच्यो अनुनीत करप्यो देव बरें करूं.